नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुख्यमंत्री आधार निधींतल्यान छत्तीसगड आनी पंजाबाक दर एकी 5 कोटी रुपया दिवपाचो निर्णय गोंय सरकारान घेतला अशी घोशणा मुखेलमंत्री कार्यालयाच्या माध्यमांतल्यान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. मजत, बचाव आनी पुनर्वसन यत्नांक आदार मेळोवन दिवपाक गोंय सरकार ह्या दोनूय राज्यांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावतले अशें हे वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. हालींच्या काळांतल्या सैमीक संकश्टांक लागून छत्तीसगड आनी पंजाबाक संकश्टाक तोंड दिवचें पडलां. हे संकश्टाच्या वेळार गोंय सरकार आनी गोंयचे नागरीक पंजाब आनी छत्तीसगड राज्याच्या मजतीक सदांच तेंको दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. एर इंडियान गोंय आनी लंडन गेटवीक मजगतीची सरळ विमान सेवा परत एक फावट रद्द केल्या. ह्या पयलीं ही सेवा 26 ऑक्टोबर सावन परत सुरू जावपाची आशिल्ली आनी ते खातीर बुकींगूय सुरू केल्लें. मात आतां हें बुकींग आडायलां. हाका लागून गोंयच्या पर्यटन उद्देगाक धक्को बसला. प्रवाशांची व्हड प्रमाणात गैरवेवस्था जावपाची शक्यताय आसा. एर इंडियान आपल्या शियांतल्या 2025-26च्या वेळापत्रकांत लंडन गेटवीका खातीर अमृतसर आनी अहमदाबादची विमानसेवा कायम दवरल्या. सुत्रां प्रमाण अहमदाबादात जाल्ल्या विमान अपघाता उपरांत एर इंडियान आंतरराष्ट्रीय मार्गावेल्या व्हड विमानांच्या आंकड्यात 15% कपात केल्या. हाचो फटको गोवा लंडन मार्गाक बशिल्ल्याचें दिसता. एर इंडियान ज्या मार्गांचेर वर्सभर सेगीत बरी मागणी केली अशा मार्गांक प्राधान्य दिल्या. अमृतसर आनी अहमदाबादच्यान इश्ट कुटुंब्यांक मेळपाक वचपी प्रवाशांचो आंकडो चड आसता. हाचे बदला गोंयच्या पर्यटन हंगामा प्रमाण मागणी उणी चड जाता. हाका लागून फायद्याक प्राधान्य दिवन एर इंडियान हो निर्णय घेतिल्ल्याचें मानतात. ह्या पयलीं गोंय लंडन विमानसेवा जुनांत बंद केल्ली. उपरांत गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी केंद्रीय हवाई येरादारी मंत्री राम मोहन नायडू हांकां पत्र बरोवन ही सेवा परत सुरू करपाची मागणी केल्ली. खुबशे गोंयचे नागरीक नोकरी निमतान वा हेर कामां खातीर लंडनांत यो वच करतात. हाका लागून ही सेवा म्हत्वाची आशिल्ल्याचें तांणी नमूद केल्लें. मात आतां एर इंडियाच्या ताज्या निर्णयाक लागून प्रवाशी परत उबगल्यात. राज्य सरकाराच्या अनुसूचित जमाती खात्यान आपल्यो येवजण्यो आदिवासी लोकां मेरेन पावपा खातीर खाशेली मोहीम सुरू केल्या अशी माहिती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. सरकाराच्या म्हत्वाच्या कार्यावळी प्रमाण धरती आबा जनजातीय ग्राम उत्कर्श अभियाना खाला आदिवासी लोकांक तांची येवजण खूब सोंपेपणान मेळपाक मार्गदर्शन करतले. तळागाळांतल्या अनुसूचित जमातींच्या भावांक आपल्याक उपलब्ध आशिल्ल्या सगळ्या येवजण्यांची जाणविकाय जावची म्हूण ही मोहीम चालीक लायतात. हे संबंदी गट उदरगत अधिकाऱ्यांक 8 ते 10 सप्टेंबर मेरेन मडगांवच्या माथानी साल्ढाणा प्रशासकीय संकुलात खाशेले प्रशिक्षण दितले अशी माहिती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान दिल्या. गवंडाळे रेल्वे उड्डाणपुलाचे लागीं 25% काम पुराय जाल्या अशी माहिती GSIDCचे वेवस्थापक संदीप सोडणकर हांणी दिल्या. जानेवारी मेरेन पुलाचें काम पुराय करपाचे कंत्राटदाराचे यत्न आसात अशें तांणी सांगलें. उड्डाणपुलाच्या सगळ्या खांब्यांच्या बुन्यादीचो वावर जाला. आतां खांबे उबारपाचें काम सुरू आसा. काम नेटान जावपा खातीर रस्तो बंद करप आवश्यक थारता. गवंडाळे उड्डाणपुला खातीर 45 कोटी रुपया खर्चाची निविदा जारी केल्या अशी माहिती तांणी दिल्या. हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 30.8°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.6°C इतलें नोंद केलां. मुरगांवांत चडांत चड तापमान 30.2°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.2°C इतलें नोंद जालां. फुडले 5 दीस राज्यांत 31 ते 25°C मजगतीं तापमान उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. तेच प्रमाण ह्या दिसांत राज्यांत मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. आशिया कप दादल्यांच्या हॉकी सर्तींत भारतान जैत मेळयला. काल राजगिरात जाल्ल्या सर्तीच्या फायनलींत आदलो वस्ताद दक्षिण कोरियाक 4-1 अशें हारोवन भारतान हे सर्तीचें वस्तादपण मेळयलें. ह्या सर्तींतल्या सगळ्या खेळांनी भारतान जैत मेळयलें. ह्याच जैता सयत भारतान फुडल्या वर्सा नेदरलँड्स आनी बेल्जियमांत जावपी संवसारीक कप सर्ती खातीर लेगीत पात्रताय मेळयल्या. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.